बोट माझ्या नावार ना काय ना ती बोट फर्स्ट अँड फॉरमोस्ट म्हणटा ती बोट म्हाजी न्ही. सेकंड ते कोण प्रेस केला पळय तेंचे फॅमिलीचे कोणें घेतले पूण उलयतालो तेंचे फॅमिलीचे तेंचे भावांची बोटी आसा. काँग्रेसीन प्रेस घेवन तुमचे डायरेक्ट म्हणले की तुमची बोट एट द थे कितें हय. सो कितें आसा हांव पयलीं क्लियर करता ती बोट म्हाजी न्ही, फॅमिली बिजनस तो बापायच्या टायमावयल्यान आमच्यो बोटी आसा. ती बोट जी धरली आसा तो प्रेस कोणें घेतला पळय तो रॉंग चुकीचो घेतलेलो आसा. डायरेक्ट म्हाजें नांव काडलां. ती बोट म्हाज्या नांवार ना काय ना ती बोट फर्स्ट अँड फॉरमोस्ट म्हणटा ती बोट म्हाजी न्ही. सेकंड ते कोण प्रेस केला पळय तेंचे फॅमिलीचे कोणें घेतले पूण उलयतालो तेंचे फॅमिलीचे तेंचे भावांची बोटी आसा. सो दॅट डजंट मीन की तेज्यो बोटी न्ही. सो हांव फक्त तुमकां क्लॅरिफिकेशन आयज परते दिता की जी बोट आसा ही बोट म्हाजी न्ही. कोणें म्हजें नांव काडलां म्हणजे तेंच्यांनी अपोलोजायज करपाक जाय. बट वॉटेवर तेंकां कितें जालां झॅडपी इलेक्शन लागीं आयल्या तेंकां खाज एक कडेन येता आनी ते खरजेरे दुसरे कडेन. सो इन पॉलिटिक्स हे चालू आसतलेच सगळे. सो हांव फक्त तुमच्या माध्यमांतल्यान क्लॅरिफाय तुमकां करता की जी बोट धरल्या ही बोट म्हाजी न्ही. ते म्हणटा काँग्रेसवाले म्हणटा की बोट आहा पळय त्या बोटीचेर तुमचें नांव आसा दुसरे बोटीचेर. हांव तेच म्हणटा ना दोन एक बोट ती कोणाची कोणाक खबर पडली आनी दोन बोटी म्हटल्या म्हाका आनी फॅमिली बिजनस आमचो आसा. फॅमिली बिजनस आसतना जर ताणें म्हाजें नांव जेन्ना काडटा जाल्यार म्हाज्या नांवार ती बोट आसपाक जाय. हांव जेन्ना कितें तुमकां कोणाचेर हांव हें करता तेन्ना तेज्या नांवार आसपाक जाय. सो हांव तुमकां तुमच्या माध्यमांतल्यान क्लॅरिफाय करता. हांवें तेच सांगलें तांकां कोण उलयतालेच पळय तेंच्यो सुद्दां भावांच्योय बोटी आसा न्ही. सो तेंच्यो हें आसा तें. आनी सेकंड आनीक हांव क्लॅरिफाय करता की म्हाजो बिजनस बोटीचो आशिल्लो पूण हांव राजकारणांत आसल्या कारणान म्हाका भितर म्हणजे एक्टिवली हें करूंक जायना. सो आतांच न्ही गेल्या 2 वर्सां पयलीं म्हाज्यो जितल्यो आसा बोटी म्हाज्यो 5 बोटी आशिल्ल्यो एक हांवें दिली आतां 4 आसा. सगळ्यो बोटी ज्यो आसा ह्यो हांवें आमचो एग्रीकल्चर ऑफिशियली सांगता हांव ऑफिशियली आनी कोणाक तरी चलोवन दिला कित्याक म्हाका ते टायम मेळना त्या धंद्यान. सो धंदो असो आसा की सकाळ रात सांज सदांच तूं भेटी जावचो पडटा. आनी ह्या कारणाक लागून आतांच गेले 2 वर्सां पयलींच्यान हांवें ती बोटी कोणाक तरी चलोवन दिलेली आसा. आनी स्पेसिफिकली हांव आनी एकदां सांगता ती बोट धरल्या ही बोट म्हाज्या नांवार ना ही बोट म्हाजी न्ही म्हणून. तेच हांव तुमकां सांगता की म्हणटालो हांवें तशें की झॅडपी इलेक्शन लागीं आयलां. झॅडपी इलेक्शनाक आनी कांय मुद्दो ना. एक मुद्दो तयार करपाक जाय तांकां. सो ताका लागून ऑपोजिशन जें आसा जे त्या हितून आपल्या माध्यमांतल्यान ताची इमेज खराब करपाचे प्रयत्न करतात. सो हांव ताका बली पडटना आमचे लोकूय ताका कांय बली पडपाचे ना. सो सांगपाचें म्हटल्यार आनी एकदां हांव म्हणजे ऑफिशियली तुमच्या फुडल्यान हांव तुमकां सांगता क्लॅरिफाय करून की जी बोट धरल्या ही बोट म्हाज्या नांवार ना. ऑफकोर्स म्हाज्या फॅमिलीचो आमचो बिजनस आसा. आतांच न्ही तुज्या बापायच्या टायमावयल्यान तो आमचो बिजनस. आनी सांगता तशें गेले 2 वर्सां जालीं की हांव त्या धंद्यान म्हणजे हांवें तो धंदो आनी कोणा कडेन ऑफिशियली एग्रीमेंट मारून तो आनी कोण तरी चलयता. सो हांव त्या धंद्यांनी हांव त्या हेजो पार्ट ना.